झाल्या जालें तुजें तुजे लागीं विचारता जालें तुजें कितें कितें म्हणटालो लेट्स इट ओ या लेट्स इट कितलो वेळ जालो तुका हांव रावता तूं तुज्या फोनाच्या संवसारूच रावता सॉरी बाबा चल जेवया म्हाका दिसता आमी 1 वा 2 वीक वेकेशन घेवन खंयसर हॉलिडे केल्यार चड बरें जायतोच तेंप जालो वी हॅव नॉट स्पेंड टायम टुगेदर तुका कशें दिसता म्हाकाय तशें दिसतालें पूण तुजो बॉस तुका धाडचो ना कित्याक तुमी सारकींच बिजी आसा अशें न्हय जो तुका बेस बरी खबर आसा दिस इज द बिझियस्ट टायम ऑफ द इयर शे कितलें काम पडलेलें आसा बॉसाक विचारूंक पासून म्हाका बरें दिसना विचारल्यार तो म्हणटलो हांव जाणा जावन पासून विचारता म्हणून कांयच विचारीच ना जाल्यार अदीक बरें जाल्यार म्हाका दिसता हें म्हजे पयले फावटीनूय तुका विचारूंक वेकेशना बदले कितलो तेंप जालो हांव तुका विचारीत आसा पूण तूं कानारूच घेना तशी आमी बिजी आसात हांव कामाक तूं कामाक हांव आसल्यार तूं ना तूं आसल्यार हांव ना आनी वेल्यार तूं सदांच लेट येता कशें जातलें जाल्यार देखून हांवें चिंतलां दोगांय वेकेशनाक वचून आमी एकामेकाक टायम दिवं जाल्यार इट्स हाय टायम फॉर अस टू स्टार्ट अ फॅमिली जेवले उपरांत फोन आन्सर करूंक जायना इतलें कितें इम्पोर्टंट आसा तर आनी हांगासर उलोवंक कितें आसा सारकोच मूड ऑफ केलो तूं सदांचेच भाशेन परत लेट इट्स द वर्क लोड एवरी डे सांग कितें जालां बेगीनूच सांग म्हाका लेट जाता हाव अबाउट वी गो फॉर अ डिनर डिनर नाका म्हाका तुका कितें सांगूंक जाय शुअर सांग म्हाकाय बी तुका कितें सांगूंक जाय सांग तर Zelia, what's the secret behind your beauty? You seems to be glowing day by day. मार्क नोकरे करपाचें बंद कर एंड टेल मी व्हॉट इज ऑल दीस तुमी आज डिसिजन घेवचेंच पडटलें डिसिजन आनी कसलें कसलें म्हणजे तूं म्हाका सदांच तुका मेळोंक आपयता आनी हांव म्हज्या गोरकाराक फोट सांगून कामाक आसा म्हणून तुका मेळोंक येता मागीर म्हाका घरा वचूंक लेट जाता हांव जाणा हातूंत तुजोच गुन्यांव न्हय म्हणून पूण आमी दोगांय गुन्यांवकारी तुका खरें सांगचें म्हटल्यार हांवूच नकळो म्हाका कितें जालां तें पूण आमी हें कितें करता तें सारकें न्हय म्हाक पूण तूं जाणाय न्हय हांव तुजो मोग कोत्ता म्हणून खबर आसा म्हाका बट दीस इज गोईंग नो वे हांव काजारी म्हाका म्हजो गोरकार आसा आय विश तूं म्हाका पयलो मेळलो जाल्यार बट इट इज वॉट इट इज चल बेता Zelia, please. Zelia, please. तशें करिना काय मा म्हज्या गोरकाराच्या आनी म्हज्या मदें एक कांटो जावच्या आदींच तूं म्हज्या जिवितांतलो भायर सर आनी म्हजी वाट सोड तूं एक बरें आंकवार चेडून सोदून काडून ताचे लागीं काजार जावन तुजो फुडार कर Zelia, तशें म्हणून नाका तुज्या बरोबर म्हजें रावंक जावचें ना हांव तुजो खूब मोग कोत्ता Come on, Ma. I understand. It's hard and painful, but not impossible. We are two mature individuals.
कामाचेरूच आमी मेवली सांगातान काम करून एकामेकाक आदार दिवन वी बिकेम गुड फ्रेंड्स. आयज 4 म्हयने जाले आनी हांवें म्हज्या गोरकाराक वेळ दिवचो तो तुका दिलो. आतां म्हाका गमन आयलें की आमी कितें करतात तें सारकें न्हय म्हणून. चल म्हाका बेतान. प्लीज तशें करूं नाकाय. म्हाका सोडी नाकाय. झेल्या झेल्या. What a pleasant surprise. आयज कितें तर म्हजी बायल बेगीनूच घरा पावलीशी. जो इली ब्लॅक टी करूं? नाका. जो म्हाका तुका कितें सांगूंक जाय. कितें जालें वेकेशनाक वचून मेवचें ना अशें न्हय. ना जो हांव जाणां आमकां आदले भाशेन एकामेकाच्या सांगातान वेळ सारूंक मेळना. देखून हांव बॉसा लागीं उलोवन 2 विकाची वेकेशन घेवन स्वित्झर्लंडाच्यो 2 तिकेटी बूक करूनच आयलां. Switzerland. Wow! What a surprise. But are you serious? ऑफकोर्स. थँक्यू जो. तुमी वेळार म्हजें मन उक्तें केलें. जाणा जाल्या काजरी जिवीत म्हणजे एक झाड. त्या झाडाक उदक वा सारें टायमार पडना जाल्यार त्या झाडाचे खांदे सुकतात आनी लो करून ते खांदे खाला पडटात आनी उपरांत ते झाड मरण वेता. तेच परी आमचे काजरी जिवीत. गो बायलां मध्ये सवस्काय सोजमीकाय एकामेकाचो मोग आनी एकामेकाक वेळ दिवप चड म्हत्वाचें जावन आसा. सारकें जो. नो वन इज परफेक्ट. सगळ्या लागीं चुकी घडटात. पूण जेन्ना आमचे लागीं चूक घडटा तेन्ना ते चुकींतल्यान आमी शिकोवंक जाय. एकामेकाक खाला उडयनासतना ते चुकींतल्यान भायर सरोंक आदार दिवंक जाय. देखून आमचे सगळ्या काजारे जोडेन सुखान तशें दुखान देवाक दिल्ली भास मोरा पासून सांबाळात. एकामेकाक वेळ दिवन एकामेकाक बोगसप चड गरजेचें. कित्याक चूक करिनासतना संवसारांत कोण ना. देखून तुमच्या लागीं चूक घडल्या जाल्यार ती चूक विसरून एकामेकाक बोगसात आनी सुरू करात तुमचें नवें जिवीत. Pordon zalon casar, Borzolid coron cura, Digo genua son de wafure, zalo jura. Mai paitsu घेऊन आता काजाराचे पामाले मुखार. बरोबर कर मेळू देवाचे आठवता. Casari jiwi sukan duru, kurung zai sacrifice. Ekamekak viswasi rawong zai, ratani di. Dewa toy moko rozar toshen zai kondi. Ekamekak boksun suru korak nowe jiwi. Ekamekak boksun suru korak nowe jiwi. तुमकां आमचो हो ल्हान व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करात
आनी आमकां असले आनी थोडे व्हिडिओ हाडपाक उमेद दियात. प्लीज सबस्क्रायब. आनी कमेंट करात. आनी शेअर करूंक विसरो नाकात. मोग आसूं.